सरकाराचे माध्यम भास धोरणाक विरोध करत गोयच्या भुरग्यांनी इंग्लिश वाय कदेल जाय ह्या नावान आता फेसबुकार ग्रुप सुरू केला। नवे टी शर्टय लॉन्च केला। सरकारान घेतला तो निर्णय राजकी। लोकसभा वेंचणुकेत सरकाराआड वावुरपाचे ह्या तरणाट्यांनी थारायला। दिगंबर कामत सरकाराआड इंग्लिश वाय मायभास जाय फेसबुक ग्रुप ह्याच भुरग्यांनी तयार केल्लो। इंग्लिश वाय मायभास जाय, इंग्लिश वाय कदेल जाय, इंग्लिश वाय कदेल जाय, इंग्लिश वाय कदेल जाय हो आमी फेसबुकाचेर ग्रुप लॉन्च केला। जसो दिगंबर कामत गेट वेल सून ग्रुप आशिल्लो तसो ह्या सरकाराचें हें जे एमओआयचें धोरण आसा ताजेर आवाज उठोवपा खातीर आमी फेसबुकाचेर ग्रुप लॉन्च केला। आनी तशेंच आज आमी हांगा इंग्लिश वाय कदेल जाय हें टी शर्टूय बीन लॉन्च केलां। सगळ्यांनी आमचे कडल्यान हें टी शर्ट घेवचें। ह्या सरकाराचो जो एमओआयचें हें जें धोरण आसा ताका जे विरोध करता तांच्यांनी आमकां सहकार्य करचें। सारकें पॉलिटिकल डिसिजन आमी हें म्हणटा, हें एमओआय डिसिजन न्ही, हें फक्त लोकसभेचें इलेक्शन दोळ्या मुखार दवरून घेतलेलें डिसिजन आसा। हांकां फक्त कदेल जाय आनी आमी तरणाटे पळोवन घेतले की ही लोकसभेची कदेलां, ही सिटां तांकां कशी मेळटा ती आमी पळयतले ह्या इलेक्शनाक, तांकां दाखोवन दितले। इंग्लिश वाय मायभास जाय आमी तेन्ना टी शर्ट घालून फिरताले तेन्ना स्वता मनोहर पर्रीकर आमच्या बरोबर हे टी शर्ट घालून फिरल्या। आज हें टी शर्ट आमी लॉन्च केलां आनी आमी हें टी शर्ट तांकां स्पीड पोस्ट जावं कुरियर करतले आनी ते जर आमच्या मुद्द्या वांगडा अजून आसा जाल्यार तांच्यांनी जेन्ना जेन्ना आमी कितें एक्टिविटी करता तेन्ना तांच्यांनी आमच्या बरोबर हें टी शर्ट घालून येवचें अशें हांव तांकांय बीन आवाहन करपाक सोदतां। कोणाकूय जर हें टी शर्ट आमचे कडल्यान घेवपा जाय जाल्यार हाजें मोल आसा 250 रुपया, 250 रुपया। आमचो फेसबुकाचेर ग्रुप आसा ताजेर जर आमकां कोणी जर कॉन्टॅक्ट केलो, थंय मेसेज धाडली जावं कमेंट सुद्दां केलो जावं आमकां पर्सनली सुद्दां कोणाकूय मेळ्ळें जाल्यार आमी तांकां हें टी शर्ट पावोवपाची वेवस्था करतले। मांडवीत आनीक एक नवो ताल्ल कसिनो हाडपाची सरकारान तयारी चलयल्या म्हूण बोवाळ जाला। कासा गोपांतल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण मांडवीत सध्या एक बंद पडिल्लो कसिनो आसा। तो बदलून त्याच लायसनाचेर हो नवो कसिनो मांडवीत देंवोवपा खातीर लॉबिंग चल्लां। खासा गोपांतल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण सहारा ग्रुप ह्या धंद्यात येवन ते लायसन विकतें घेवंक सोदता। फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसायान ह्या प्रकरणात आवाज काडपाक सुरवात केल्या। वास्कोच्या वेस्टर्न इंडिया शिपयार्डान एक 200 कोटीची बोट सहारा कंपनीन हाडून दवरल्या। 150 रुमाची ही बोट हाडून दवरल्या आनी ही चड करून काजिनो जातली अशें म्हणून सगळ्यांच्या मनान शंका जाल्ली आहा। आमकां एसेंब्लीन गव्हर्मेंटान क्लियरली सांगिल्लें की नो मोर कजिनोज म्हणून। आतां हें नो मोर कजिनोज म्हणटा तें सांगून आसा ते काजिनो लायसन्साचो भाव वाडोवप काय कितें हो एक सगळ्यांच्या मनान प्रश्न पडिल्लो आहा। कित्याक अशें आमकां दिसता की आशिल्लो काजिनो रिप्लेस जाता आनी नवी बोट येता ती 3-4 पटीन व्हडली आसता। म्हळ्यार एक्चुअली इन एसेन्स तूं आनी 3 काजिनो गोंयांत परमिशन दिता अशें हाजो अर्थ जाता। लोकसभेचें इलेक्शन जेन्ना येता तेन्ना सरकाराक आनी सरकाराच्या पार्टीक कॅशाची गरज आहा। सो गोंयकारांच्या मनान शंका पडल्या की ही एक बोट हाडून 2 इलेक्शनां सरकार करूंक सोदता काय कितें। आनी खंयची कंपनी एक 200 कोटीची बोट जेन्ना गोंयांत हाडटा ती वोगीच हाडना, ती मोबिलायजेशन कॉस्ट जो जाय पडटा फक्त बोट हांगा हाडपाक म्हाका दिसता ताकाच एक 50 कोटी रुपया तांणी मोडिल्ले आहा। ते खंयचे तरी एक एश्युरन्स घेनासतना कोणूच पिसो न्ही ही बोट हांगा हाडपाक। सो म्हाका दिसता गोंयकारांनी चतूर रावपाची गरज आहा कित्याक लोकसभेचें इलेक्शन जातकर ही आनी एक काजिनो बोट म्हणून गोंयांत उप्रासतली हाजी म्हाका खात्री आहा आनी सरकारान हाचेर क्लॅरिटी दाखोवपाची गरज आहा। काँग्रेसीचे उत्तर आनी दक्षिण गोंयचे उमेदवार थारावंक आज दिल्लीत बसका जाता। प्रदेशाध्यक्ष जॉन फर्नांडीस आनी विरोधी पक्ष फुडारी प्रतापसिंग राणे हे दोगूय बसकेक वचपाचे आशिल्ले, मात सध्या फक्त राणे दिल्ली पावला। जॉन आपल्याक निमंत्रण ना म्हणून गोंयांतूच रावला। सुत्रां सांगतात ते प्रमाण पक्षाचे उमेदवार प्रदेश काँग्रेस समितीन थारावंक काय विधिमंडळ गटान हाचेर सध्या काँग्रेसीत भितरले भितर बरेंच पेटला। काँग्रेसीचे केंद्रीय समितीचे वतीन ज्येष्ठ फुडारी वायलर रवी बसकेक आसतलो। काँग्रेसीन उमेदवार थारावपाची प्रक्रिया सुरू जाल्या। दोनूय सिटां खातीर गोंयच्यान 3-3 नांवां गेल्लीं। काँग्रेसींतली सुत्रां सांगतात ते प्रमाण सध्या दक्षिणेन नंबर 1 लुईझीन जाल्यार उत्तरेन रमाकांत घलप आनी वाऱ्यावेल्या खबरांनी विष्णूचें नांव येता।
उमेदवार जाग्यार घालूंक काँग्रेसीचो प्रदेश अध्यक्ष जॉन फर्नांडीस आनी विरोधी पक्ष फुडारी प्रतापसिंग राणे दोगूय बिरेस्तारा दिल्ली वचपाचे आशिल्ले. मात मेळ्ळ्या ते म्हायती प्रमाण फक्त राणेच दिल्ली पावला. आपल्याक आपोवंक ना म्हूण खंय जॉन गोंयांतूच रावला. गोंयचो काँग्रेस प्रभारी दिग्विजय सिंगा कडेन आपले उलोवप जाला, पूण आपले कडेन तो बसकेचे कांयच उलोवंक ना. मार्चाचे पयले सप्तकान वेंचणुकेची अधिसुचोवणी येतली म्हूण जवळ जवळ निश्चित जाला. तेन्ना सावन आचारसंहिता लागू जातली. हे फावट उमेदवार थारावंक निमणे मेरेन रावप ना म्हूण काँग्रेसीन थारायला. एक वेळ दक्षिणेतलो उमेदवार जाहीर जातलो, उत्तरेतलो सीट मात काँग्रेस काय राष्ट्रवादीक आनी उमेदवार कोण हाचे कांयच निश्चित ना. उत्तरेचे बाबतीन प्रत्येक जाण वेट अँड वॉच म्हूण रावला. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश घाडी. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.